सरकार तुमच्या दारीची संकल्पना लोकांक त्रास जावचे न्हू म्हणून चालीक लायिल्ली. पूण सरकारी जावंय असो जेंचो उल्लेख जाता ते सरकारी अधिकारीच तेंची कचेरी रिकामी दवरून पाटयो मारत भोंवतात तेन्ना वेळ आनी पयसो मोडून आपलें काम घेवन येयल्ल्या लोकांक तिडक मारपाचीच. सरकार हे प्रवृत्तीची दखल घेत काय? दांडी मारप हो गव्हर्मेंट सर्वंटाचो सामको एक प्रोफेशनल धंदोच जाल्ल्या भशेन चल्ला. कारण टायमार यो येनाका किंवा ऑफिसान येवन काम कर करनाका, पगार कांय कमी जावचो ना अशा ह्या धर्तरेचेर हे ऑफिसर चलता. सकाळचें लेट येवप हें तेंचें सदांचेंच. जेन्ना आमी हो विशय जेन्ना हायलायट केलो तेद्या वेळाचेर तांच्यांनी आतां दुसरी आयडिया काडली, ती म्हळ्यार दनपारां जेवणाक गेले तेन्ना सुशेगाद येवप. आयज आमी 2:15 ऑफिसां आयले, 2:15 ते आमी आतां 2:45 जालीं जाल्यार सुद्दां ऑफिसां कोण ना. एक्चुली जेवणाचो टायम तांचो 1:30 ते 2 पर्यंत, पूण हे ऑफिसर खंय वयता आनी कित्या खातीर इतले डिले करता आनी दांडी मारता हें तांकांच खबर. खरें म्हटल्यार जे ऑफिसर आसा हांगासरले ते आतां खंय तरी पार्टेक गेला म्हूण आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें. ह्या ऑफिसराचे जेन्ना जेन्ना ऑफिसां परत जेन्ना ड्युटेक येता तेन्ना ते सोरो पिला काय कितें, तेंचो खरें म्हळ्यार अल्कोमिटर टेस्टींग आसपाक जाय. दुसरी गजाल, जेन्ना मदें मदें दांडी मारता, बेगीन वचप जाता, ह्या हांचेर कंट्रोल हाडपा खातीर खरें म्हळ्यार गोवोरमेंटान हे गोवोरमेंट सर्वंटाक खऱ्या अर्थान ड्रेसींग करपाक जाय, म्हणजे ड्रेस कोड दिवपाक जाय, जेणे करून हांचेर कंट्रोल येतलो. हें पळयात, इनवर्ड आवटवर्ड डेस्काचें कदेल रितेंच. खंय उठून गेला कोणाक खबर ना. सरकार तुमच्या दारी जालें. आतां ऑफिसाच्या वेळार फॅन चालूच दवरून सरकारी अधिकारी कोणाच्या दारी गेल्यात कळपाक मार्ग ना. पंचायतींक मार्गदर्शन करता तें बीडीओचें कार्यालय. पंचायतीची शिस्त नेम बीडीओन सांगपाचे आसतात. फुडलें जोत जशें तशें फाटलें जोत वयता, पूण हांगा फुडलें जोतच वांकडें तिकडें वयता जाल्यार फाटल्या जोतान कितें करपाचें? गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली.